पास्काचे पोरबीक 100 दीस आसात म्हळ्यार जेजू बेतानियेक आयलो. ताणे मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजार हांगा रावतालो. थंय ताका एक जेवण केलें. मार्ता परामोस कोत्ताली आनी ताचे बरोबर जेवणाक बसलेल्या मदें लाजार आसलो. ओसोळ जोता माणसेचें चड मोलाचें एक रातभर पोरमोळीत तेल घेवन मारयेन जेजूचे पांय माखले आनी आपल्या केंसांनी ते पुसले आनी तेलाच्या दमदमीत पोरमोळान घर भरलें. The sweet smell of the perfume filled the whole house. तेन्ना ताच्या शिसामदलो एकलो ताचो गात घेवचो आसलो तो जुदास इस्कारियोत हाणें म्हणलें, कित्याक म्हूण हें पोरमोळीत तेल 300 दिनारांक विकूंक ना आनी ताचे पयशे कित्याक म्हूण गरिबांक दिवंक नात. ताका गरिबाचें पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून तशें म्हणलें. ताचे लागीं पोंगटीची गांठ आसताली आनी तातूंत लोक घालतालो तें तो आपणाक काडी. जेजून म्हणलें, आसूं दी तिका, म्हज्या नेकी पिण्याच्या दिसाक तिका हो पोरमोळ सांबाळून दी. दुबळीं सदांच तुमचे मदें आसा, पूण हांव तुमचे मदें सदांच ना. जेजू थंय आसा म्हूण जुदेकारांतल्या जायत्या जाणांक कळ्ळें. म्हणटच ती थंय आयलीं जेजूचेच पासत म्हूण न्हय, पूण ताणें मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत केल्ल्या लाजाराकूय पळोवंक. म्हणटच मुखेल याज्ञिकांनी लाजाराकूय जिवेशी मारूंक थारायलें, कित्याक ताका लागून जायतीं जुदेकारां तांकां सोडून जेजूचेर भावार्थ ठेवतालीं. दुसऱ्या दिसा पोरबेक आयिल्ल्या जायत्या लोकांन जेजू जेरुसाल्याक येता म्हूण आयकलें. ह्या पासत माडांच्यो चुट्ट्यो घेवन ताका मेळूंक तो लोक भायर सरलो आनी असो आड्डूंक लागलो. जय जय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय, इस्रायेलाच्या रायाक जय. आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडू मेळ्ळें आनी ताचेर तो बसलो, कित्याक अशें बरयल्लें आसलें, जियोनाचे पोरजे भियो नाका, हो पळय तुजो राजा येता, गाडवाच्या पोराचेर बसून येता. ताचे शीस पयलीं ह्यो वस्तू समजूंक ना, पूण जेन्ना देवान जेजूक मोहिमेवंत केलो तेन्ना ताचे विशीं अशें बरयल्लें आसलें म्हूण आनी ताका अशें केल्लें म्हूण तांकां उगडास आयलो. They had done this for him. लाजाराक सोमादींतलो भायर आपयलो आनी ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो तेन्ना जेजू बरोबर आसलो तो लोक हे घडणे विशीं गोवाय दितालो. ह्याच पासत लोकांची उरपोंच ताका मेळूंक भायर सरली. जेजून ही खुणां केल्ली म्हूण तांणी आयकल्लें. तेन्ना फारिजेवांनी एकामेकांक म्हणलें, पळयलें मू, आमचें कांयच चलो ना, आख्खो संवसार ताचे फाटल्यान चल्लो. पोरबेच्या समयार देवाक बोजूंक जेरुसाल्याक सोडून आयिल्ल्या मदें थोडो ग्रीक लोक आसलो. गालिलियांतले बेतसायदेचे फिलिपा सरशी येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा, आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें. आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगलें. जेजून तांकां परतीपाल केलो. देवान मनशाच्या पुताक मोहिमेवंत करचो वेळ पावलो. हांव तुमकां खरेपणी सोत सांगता, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता.
मोरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जी कोण आपल्या जिवाचो मोग करता ती आपलो जीव इबाडटा, आनी जी कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करता ती आपलो जीव सासणीक जिविता. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणी म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजी सेवकूय आसतली. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार म्हजो बाप तांकां मान दितलो. आतां म्हज्या जिवाचेर आकांत येला. हांवें कितें म्हणचें? बापा, ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणून. That is why I came. ना, ह्याच पासत हांव ह्या वेळाक. बापा, तुज्या नांवाक मोहिमा जोडून घे. तेन्ना स्वर्गार थावन एक ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवाक मोहिमा जोडून घेतल्या आनी नव्यान मोहिमा जोडून घेतलो. हें आयकून लागीं आसलेल्या लोकांन म्हळें, घोड घोड मारला. दुसऱ्यांनी म्हळें, एक देवदूत ताचे कडेन उलयला. जेजून पोर्तिपाल केलो. हो ताळो म्हजे पासत न्हय तर तुमचे पासत आयला. आतां ह्या संवसाराची मनसुबी जाता. आतां ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याक देव भायर घालतलो. आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी व्हरून. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें ताणें खुणायलें. लोकान ताका जबाब दिलो, क्रिस्त सदांकाळ जीव आसतलो म्हूण आमी शास्त्रांतलें आयकलां. मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय म्हूण तूं कसो सांगताय तर? कोण तो मनशाचो पूत? जेजून तांकां म्हणलें, आनीक इलोच वेळ तुमचे सवय उजवाड आसा. उजवाड आसतना चलत रावा, तातूंत तुमी काळोखांत सांपडटात. काळोखांत चलतात हें आपूण खंय वेतात तें नकळो. तुमी उजवाडाची भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर भावार्थ दवरा. अशें सांगून जेजू तांचे सोरशिलो गेलो आनी लिपलो. जोरी ताणें इतल्यो खुणा तांचे उजीर केल्ल्यो तरी तांणी ताचेर भावार्थ घेवंक ना. इजाईयास प्रवाद्यान सांगून दवरलेलें तें घडोवन येवचे खातीर हें अशें जालें. ताची उतरां हीं आसात. सर्वेस्परा, आमी परगोटल्या ती खबर कोण सोतमानीत? आनी हे घडणेंत सर्वेस्पराचो बळिश्ट हात कोणाक तरी दाखोळ जाला जायत. खरेंच तांच्यान सोतमानूंक जावंक ना, कित्याक म्हळ्यार अशेंय इजाईयासान सांगून दवरलेलें. आपल्या दोळ्यांनी तांणी पळय ना जावंक, आपल्या मनान तांकां समजना जावंक, आनी हांवें तांकां बरीं करचे खातीर ती म्हजेशी परतून येना जावंक. तांचे दोळे ताणें कुड्डे केल्यात आनी तांचें काळीज दाट निबोर केलां. जेजूची मोहिमा देखली तेन्ना ताचे संबंदी इजाईयास असो उलयल्लो. तरी आसतना अधिकारांतल्या जायत्या जाणांनी ताचेर भावार्थ दवरलो, पूण ते हें भायल्यान दाखयनासले, कित्याक तांकां फारिजेवांची भिरांत आसली आनी आपणाक देवस्थानांतले भायर घालतीत म्हूण ते भियेताले. कारण देवाचे मोहिमे परस मनशा मदें जोडलोले वडविकेची ते अदीक पर्वा कोत्ताले. जेजून व्हडल्यान म्हळें, म्हजेर भावार्थ ठेवतात ती म्हजेरूच न्हय, बोगोर म्हाका पाठयला ताचेर भावार्थ ठेवतात, आनी म्हाका पळयतात ती म्हाका पळयला ताका पळयतात. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयला, देखून म्हजेर भावार्थ दवरतात ती काळोखांत उरची नात. म्हजी उतरां आयकल्या आसतना कोणूय ती पाळिनात जाल्यार हांव तांची मनसुबी करिना, कित्याक संवसाराची मनसुबी करूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक हांव आयला. जी कोण म्हजी बेपरवा करतात आनी म्हजी उतरां मानून घेनात तांची मनसुबी करूंक आसा कोण? जें उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा तांची मनसुबी करतले.
कित्याक म्हजेच वस्तूंगी हांव उलोवंक ना. बापान म्हाका पाठयला आनी हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें हाचे विशीं ताणेंच म्हाका आज्ञा दिल्या. आनी ताचे आज्ञे प्रमाणे हांव उलयतां तें सासणीक जिवीत हाडटा म्हूण हांव जाणो. म्हणटच जें कितें हांव उलयतां तें बापान म्हाका सांगलां तशेंच उलयतां. पास्काचे परबे आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें सदांच मोग केल्लो, पूण ह्या वेळार ताणें संपूर्णयेन तांचो मोग करून दाखयलो. to the very end. तांचें रात जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनांत घाल्लें. सगलें आपल्या हातांत बापान दिलां. आपूण देवा थावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो. ताणें आपलें आवरण काडलें आनी एक रुमाल घेवन तो आपल्या पेंगटाक बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोलो त्या रुमाळाक ते पुसूंक लागलो. तो शिमाव पेद्रू सोरशें गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सोमिया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतिपाल केलो, हांव कोत्तां तें तुका आतां समजोना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. शिमाव पेद्रून परतिपाल केलो, तशें जाल्यार सोमिया, म्हजे पांयच न्हय बगोर म्हजे हात आनी म्हजी तोकली धुव. Wash my hands and head too. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितोळ आसा. तुमी तर नितोळ आसा, पूण सगळे नितोळ नात. आपणाचो घात कोण घेतो आसलो तें तो जाणो आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, सगळे तुमी नितोळ नात. Except one are clean. तांचे पांय धुवन जातोच आपली वस्त्रां घालून जेजू आपले स्वातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटा आनी तुमी सारकें उलयता, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक. हांवें तुमकां देख दिलें, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी. हांव तुमकां सोच सांगता, आपल्या दोनयावून गुलाम व्हड न्हय, तशेंच पाठयल्लो कोण आपणाक पाठयला हाचेवून व्हड. हें जाणो जावन तुमी तशेंच करशात जाल्यार तुमी सुभागी. हांव तुमची सगल्यांची खबर कोणाक हांवें वेचून काडल्या तें हांव जाणो. पूण पवित्र पुस्तकांतलें हें उतर जो म्हजे बरोबर जेवणाक बसलोलो आसा ताणेंच म्हजेर कोण उबारला. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी भावार्थ धरचे. हें घडचे आदींच
हांव तुमकां सांगू हांव तुमकां सोत सांगता हांव धाडटा तांकां बांदून घेता ती म्हाका मानून घेता आनी म्हाका मानून घेता ती म्हाका पाठयला कामान अशें उलोवन जातूच जेजू सगलोच थरथरलो आनी उक्तेपणी ताणें म्हणलें and declared openly, हांव तुमकां सोत सांगता तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो तो कोणाची खबर कोत्तालो काय म्हूण दुबावून शीस एकामेकाक पळोवंक लागले ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजू मोग करीतो जेजूचे कुशीक जेवणाक बसून आसलो कुणा करून शिमाव पेद्रून ह्या शिसाक म्हणलें तो कोणाची खबर कोत्ता ताणें जेजूच्या ओड्ड्यार भागावन ताका म्हणलें तुमी या तो कोण जेजून परतीपाल केलो जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितलो तोच तो आनी ताणें उंड्याचो कुडको घेतलो आनी तो बुडोवन शिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो जेजून ताका म्हणलें तूं करूंक येताय तें बेगीनच कर कित्या पासत ताणें अशें ताका म्हणलें हें जेवणाक बसलेल्या दुसऱ्या कोणाकूच समजोंक ना जुदासा लागीं पोंगटीची गांठ आसली देखून जेजू ताका अशें म्हणटा म्हूण कांय जाणांक दिसलें पोरबेक आमकां गोरजेचें तें घे वो गोरिबांक कितेंय घाल म्हणटोच उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत तो रोखडोच भायर सरून गेलो रात जाल्ली it was night. तो भायर वेतोच जेजून म्हणलें आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोवें देवाक मोहिमा मेळ्ळ्या देवाक ताचे सोवें मोहिमा मेळ्ळ्या जाल्यार देवूय ताका आपणा सोवें मोहिमा दी आनी रोखडोच ताका मोहिमे वोत कोतो म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो आनी थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगता तुमी म्हाका सोदले आनी जशें हांवें जुदेकारांक म्हणलां तशें हांव आतां तुमकां जंय हांव वेतां थंय येवंक एक नवी आज्ञा तुमकां दिता एकामेकाक हांवें तुमचो मोग केलो तसोच तुमी एकामेकाचो मोग कुशात जाले तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक पळयले शिमाव पेद्रून ताका विचारलें तुमी तूं खंय वेताय जेजून परतीपाल केलो हांव वेतां थंय तुज्यान आतां म्हजे फाटल्यान येवंक जाय पूण मागीर म्हजे फाटल्यान येतलो पेद्रून ताका विचारलें तुमी कित्या पासत म्हज्यान आतां तुजे फाटल्यान येवंक जायना तुजे पासत हांव म्हजो जीव दिवंक तयार जेजून जबाब दिलो खंय म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसा हांव तुका सोत कोम्यान साथ घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका वळखोनाय म्हूण सांगतलो